बापा आमचो तूं मोगोताय, आमचे मोने जेजूक दाताय. ओ मोगोर दिन वाचताको, आपले जिवीत तुका पेटो. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, बाबार विश्वास मोगून जाता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, बाबार विश्वास मोगून जाता. सगळ्या मनशांक काळजान दवरून, ताची भोवती आपली करून. जेजू वरवीं तुका भोसों, जेजू वरवीं जिवीत जोडूं. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, बाबार विश्वास मोगून जाता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, बाबार विश्वास मोगून जाता. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. जेजू तुमकां कृपा दिवं. आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां आयचे मिसाचे भेटेन. आयज आनी काल भरपूर पावस पडला आनीक जायते कडेन बुडलेले आसा. तरी आसतना ह्या पावसांतल्यान तुमी आयज हे मिसाचे भेटेक हाजीर जाल्यात. देवाक आर्गां दिवया. आयज हे मिसाचे भेटेक हाजीर जावपाक आमकां ताणें फावो केला देखून आयचे मिसाचे भेटेन आमी मागता आयचे इंतेसांव सोंपून गेल्ल्या एस्तेला रॉड्रिगीस हिच्या दुसऱ्या वर्साचो उगडास करून देवान तिका सगळीचें सूख फावो करूंक मागुया. आमच्या मागण्यांत आयज दवरुया. आयज आपलो जल्माचो दीस मनयतात वेनोश्का आयवी लुकस, नीव मिरांदा आनी एड्रियन फेर्नांडीस. देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. कार्मेलिना पिंटो आयज एन्जिओग्राफी करपाक वयता. खेरीत भाशेन आपणा पासत मागूंक लायता. देवान तिका पेकोणेचो हात लावंक तेचेय पासत मागुया. आनी आमची 400 वर्सांची समरमणी आमी करूंक वयता आसतना आमचेच पासत, आमच्या कुटुंबा पासत, आमच्या फिरगोजे पासत आनी आमच्या गांवां पासत आमी खेरीत भाशेन मागुया. आनी आयच्या दिसा इतलो पावस पडटा तेन्ना चडशें वायट जायना जावपाक. सगल्यांचें जिवीत राख आनी सांबाळ, आमचीं घरां राख आनी सांबाळ, आमचे भाटां बेसां राख आनी सांबाळ म्हूण देवा लागीं खेरीत भाशेन मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रिच्या भाव भयणीनो, भावार्थान जरी तर कोण मागता जाल्यार तें आमकां देव फावो करता. आनी आमी मागता आनी आमी रावता ताच्याहून सुबेजूय दिता. जायते पावटी आमच्या जिवितान घडये जालां आसतलें हे भाशेन देवाक आर्गां दिवया. आनी जायते पावटी अशें जालां आसतनाय आमचो विस्वास थोडे पावटी हाल्ला, आमचो भावार्थ थोडे पावटी उणो जाला. असले आमच्या चुकीचे मिसाचे सुरवातेक देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सुरपदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. म्हजो अपराध, म्हजो बोड अपराध. ह्या सदभाग घेवन सदांच सांकवार मरे सगल्या दिवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. मोगळ बापा, पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतलीं तुवें आमकां सोडयलें, तशेंच सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना.
ओजिएस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पूर अशें म्हणटा, हांव तिका बुलोवन बुलोवन एका अरण्यांत व्हरतलो आनी तुंय तिचे कडेन मोवालायेन उलयतलो आनी तुंय ती आपले तरणे पिरायेर आनी इजिप्तांतली भायर सरली तेन्ना कुशालकायेन म्हाका आयकतली. तशीच आतां म्हाका आयकतली. आनी तो दीस येतलो तेन्ना उलयता तो सर्वेस्पूर, ती म्हाका म्हजो पती म्हणटली आनी ती म्हाका आनीक केन्नाच म्हजो बाळ म्हणची ना. हांव तिका सासणाक म्हजी पतीन करून घेतलो. प्रमाणीकपणाच्या आनी नितीच्या, आपुरबायेच्या आनी मोगाच्या बांदपासांनी तुका म्हजी पतीन करतलो. विस्वाशीपणान तुका म्हजी पतीन करून घेतलो आनी तेन्ना तूं सर्वेस्पराक वळखूंक पावतली. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब सर्वेस्पोर कोनवालो आनी माई मोगाचो. परतून म्हणुया, सर्वेस्पोर कोनवालो आनी माई मोगाचो. दिसान दीस तुका दिनवाजता आनी तांबो नासतना तुज्या नांवांची स्तुती करता. सर्वेस्पोर कितलो थोर आनी वंदिवंत, ताच्या तोरायेचो थाव घेवंक नजो. जबाब सर्वेस्पोर कोनवालो आनी माई मोगाचो. मनीस वर्णितलो तुजे पदवेच्यो भिरांकूळ करण्यो आनी तुजे वडविकेचो प्रचार करतले. तुज्या अगणीत बरेपणाचो उगडास करतले आनी तुज्या प्रामाणीकपण वाखाणटले. जबाब सर्वेस्पोर कोनवालो आनी माई मोगाचो. पिणका पिणकेक तुजीं कर्तुत्वां परगट करता. तुज्या बलिश्ट करण्यांची खबर गाजोयत वेता. तुजी किर्ती कितली गाजता, तुजी मोहिमा कितली फांकता. तुज्या अचोरयांची खबर सगल्यांक परगट जाल्या. जबाब सर्वेस्पोर कोनवालो आनी माई मोगाचो. सर्वेस्पोर कितलो कोनवालो आनी माई मोगाचो. ताचो राग सोट करून चडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाड. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो, सगल्या आपल्या रोजनाक कितलो माई मोगाचो. जबाब सर्वेस्पोर कोनवालो आनी माई मोगाचो. उडगार. सर्वेस्पोराक जुय जुय, सर्वेस्पोराक जुय जुय, सर्वेस्पोराक जुय जुय. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शुवर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें. ओ मरण परजोडायलें. सर्वेस्पोराक जुय जुय, सर्वेस्पोराक जुय जुय, सर्वेस्पोराक जुय जुय, सर्वेस्पोराक जुय जुय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमया. जेजू तांचे कडेन उलयतना एक अधिकारी आयलो आनी ताच्या पांयां पडून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हजी धूव आतांच मेल्या, पूण तूं ये आनी तिचेर तुजो हात दवर आनी ती परत जिवी जातली. जेजू उठलो आनी आपल्या शिसांक घेवन ताचे फाटल्यान गेलो. तेन्ना 12 वर्सां रगपाट जाल्ली एक बायल ताचे फाटल्यान आयली आनी ताच्या आंगोस्त्राचे देगेक हात लायलो. कित्याक ती आपल्याच मनान म्हणटाली, म्हाका ताच्या आंगोस्त्राकूच हात लावंक मेळत जाल्यार हांव बरी जातलीं. पाटी वडोवन आनी तिचेर नदर मारून जेजून म्हणलें, भिवू नाका धुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. आनी तेच घडीर ती बायल बरी जाली. त्या अधिकाऱ्याच्या घरा पावल्या उपरांत वेणू वाजयताले आनी लोक गडबड करतालो तें पळोवन जेजून म्हणलें, भायर सरात, चेडूं मरूंक ना, तें न्हिदलां.
आनी ती ताका हांसताली. पूण लोकांक भायर घालतोच आपूण भितर गेलो आनी चेडवाच्या हाताक धरलो आनी तें उठलें, उठून उबें रावलें. ही खबर त्या आख्ख्या गांवांत गाजली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वखदांनी तुका क्रिस्ता. रिचा भाव भयणीनो, आयचें शुभ वर्तमान जें आमी वाचलां, गेल्ल्या आयताराक आमी हें शुभ वर्तमान मार्कूच्या शुभ वर्तमानांतलें आयकल्लें. आयज मातेवाच्या शुभ वर्तमानान तें आमकां धाकटें मेळटा, डिटेल सगल्यो ना. पूण गेल्ले पावटीक त्या आयताराक वाचला तेन्ना आख्खी डिटेल आमी बरे भाशेन वाचलोली आनी ताचेर नियाळूय केल्लो. आयच्या दिसाक आमचे नियाळ करता आसतना भाव भयणीनो, एक वस्त आमी समजून घेतले जाल्यार ही दोगूय जाणां, ही बायल जी 12 वर्सां रोकपाट जाल्ली आनी हें 12 वर्साचें चेडूं जें मेलोलें, तांकां दोगांयकूय जिवीत मेळटा. हो अधिकारी जायरूस देवा लागीं, जेजू लागीं मागूंक आयला. मार्कूच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकल्लें तें जिवें आसतना तो आयलोलो. मातयेव आमकां तो मेल्या उपरांत येता तें दाखयता. पूण ह्यो डिटेल्स कुशीन दवरून भाव भयणीनो, आयज एक वस्त आमच्यान समजूंक जाता ती, ही बायल आपणें ताच्या आंगोस्त्राक हात लायलो जाल्यार आपूण बरी जातली हो भावार्थ घेवन आयलोली. आनी दुबाविरेत तिणें हात लायलो आनी ती बरी जाली. पूण जें कितें ती रावताली ताच्याहून सुबेज, मोर दॅन वॉट शी एक्सपेक्टेड, की जेजू वळोन तिचे लागीं पळयता आनी जेजू तिचे लागीं उलयता, भिवू नाका दुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. हो मार्कूच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा ते भाशेन जेजू सोदता कोण ती वस्तरी, हो कोण हो मनीस जाणें हात लायला आनी बरो जाला. जाल्यार ती मागताली व ती रावताली, त्याहून सुबेज जेजू आपूण दिता. एक पावल जरी तर आमी देवा वाटेन मारलें जाल्यार 100 पावलां देव आमचे वाटेन मारता. जायरूस रावतालो आपल्या धुवेक जेजू नव्यान जिवो करतलो, नव्यान बरो करतलो म्हूण. जाल्यार जेजू मेल्ले धुवेक बरी करता आनी त्याच बरोबर लोकांक एक व्हड संदेश दिता. आनी तो संदेश म्हणल्यार देवाच्या मोगाचो संदेश, देवाच्या तारणाचो संदेश. आनी ही गजाल जेन्ना सगळ्या गांवांक गाजली तेन्ना होय प्रश्न लोकांचो अजाप जावन कोण गायो. हो भयणीनो, देवाचें तारण आमचें सवें येता हें आमकां जेजू दाखयता. आनी आयज ओजियस प्रवाद्याच्या पुस्तकान आमी हेंच आयकता, देव कशे भाशेन आपले परजेक जी आपणाक व्हडली पयस गेल्या, पातकान पडल्या, तिका बुलोवन बुलोवन वो हें बरेपणां असलीं धाकटीं धाकटीं बरेपणां दाखोवन आपणाशी ओडून हाडटलो, ओरण्यान वतलो, तिचेशी बसतलो, तिचेशी उलयतलो. ही पर्जा पातकी पर्जा जी पातक करून गेल्ली. आनी ओजियस प्रवाद्याची पोतीन तेच भाशेन ताका सोडून 3 फावटी वेता. एक फावटी न्हय पूण 3 फावटी ताका सोडून वेता आनी दुसऱ्या फाटल्यान वेता. आनी देव हेंच वापरून, ही ताची देख वापरून देवूय म्हणटा ही पोरजा जी आसा तीच भाशेन जाल्ली आसा, अविस्वाशी पोतिनी भाशेन. आनी तरी आसतना हांव तिका फुसलावन परतून हाडटलो आनी तिची पातकां बुक्षितलो आनी नव्यान कोरार बांदून हाडटलो. तर भाव भयणीनो, देव जरी तर आमचें सवें इतलें बरेपण करता जाल्यार आमी देवा सवें भावार्थान जिवंक, देवा सवें विस्वासान जिवंक आनी आमचो सगलो विस्वास देवाचेर दवरून जिवंक आमकांय ही जबाबदारी लागता. तर हे मिसाचे भेटेन आमचें आख्खें जिवीत ह्या आल्ताराचेर उंड्या सोऱ्यान हाडुया. आमच्या जिविताचे दुबाव जे आसात, आमच्यो असोक्तायो आसात, आमची पातकां आसात, आमची दुयेंसां आसात, ती सगळीं ह्या आल्ताराचेर हाडुया. ह्या उंड्या सोऱ्यान आमी ती उबारुया आनी तो आमकां ती बदलून नव्यान दितलो. आनी हींच उतरां आमकांय म्हणटलो, भिवू नाका, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. भेटवणी गीत घेऊया C25. बापा ना आमचे लागीं देव तुका उत्तम देणी देखून आमी ही तुजी
आकी प्रीतो तुझ्या उदारपणान तूं आमकां दिलें तो तुमी दिलान मनशाच्या वावरान केला तिचे तुका समर्पिता संसारांतली सर्वात सोसणी मोगाळ बापा सर्वेस्परा सृष्टीच्या तुझ्या उदारपणान तूं आमकां दिलें तो दाखवाल्यान दिलान मनशाच्या वावरान तांकांची दिता घालून तुका आमचे हे अर्पण म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात सर्वेस्परा आमच्या बापा तुझ्या नांवाच्या मानाक आमी भेटयता ते बलये वरवीं आमचें अतस्कोण्णां नितळ जावं आनी सर्गीचें सूख जोडच्याक आमच्या प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमचीं काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पण क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं दयेन ताका सडयलोय ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान मुसर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांव येता ताका सोय मुसर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक मेळचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करा भावार्थाचो गुटपोर गोठुया तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडिल्लीं सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा सिमियांव आमच्या आदारी बिस्पाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यात त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर किरीत भाशेन आयज 2 वर्सांचो आमी उगडास करता एस्मेराल्दा आमच्या भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जालोल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता
आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे बागेवन धर्म दिता बागेवन जुजे वाज आनी बागेवन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सुर पदवेदार बापा सुरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन. भिवू नाका तुज्या भावार्थान तुका बरी केली भिवू नाका तूं भावार्थ मात दवर आनी तुजी जी येतली बाबडीन होच भावार्थ आमचे सवेन जागोय म्हूण मागुया आनी ह्याच भावार्थान जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेत पडूंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासुर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुट्टोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी परमणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासना आमेन. सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शिवे संसाराचे पाप काटले आमची काबूत कोर देवाचे शिवे संसाराचे पाप काटले आमची काबूत कोर देवाचे शिवे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें तुजे भितरीचे म्हाका पावना तुजे एकाच उतरार म्हाका भलायकी मेळटली आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे मोगाळा जेजू मोगाळा तूं जेजू भोव पवित संस्कारान तूं भोव पवित संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता हांव साथ मानता सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता आशेता हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव तुका संस्कारान घेवन संस्कारांत घेवन शोकना म्हणटच शकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. म्हज्या काळजान ये तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजू आसा म्हूण समजू हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आकोच आनी आखीच तुका एकवडटा तुका एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन आमेन बापूय आमचो कोणाक मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करता तितले खरें सांगता म्हाका पावले कोणाक मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करता तितले खरें सांगता म्हाका पावले
प्रार्थुया. बापा, येद्या वर्त्या देण्यांनी तुवें आमकां भरले. सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू. हे आमी मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या. जेजूची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. उत्सवीक वर्साचे मागणे. सर्वेस्परा देवा, आमच्या मोगाळ बापा, काळा काळी तूं मनशांक आपयताय, आकारताय आनी पाठयताय. बागून फ्रांसीस शावेराच्या आपोवण्या आनी मिसावां पासत आमी तुका दिनवासता. तुज्या पुताच्या कुर्साचेर नदर तिरावन ताचें मन बदलप जालें. संवसारी मान जोडूंक मिस्योनारी उर्बेन शुभ वर्तमानाचो तो धिरादीक परगटणार जालो. ताचे रेलिकेचे दबाचीक दाखोवणी तशेंच 2025 उत्सवीक वर्साक आमी तयार जातना पवित्र कुर्साच्या बळान आमचो एकचार थिराय. तुज्या उतराच्या उसवाडान आनी परिशदीक मनान तुवें दिल्लें मिसांव सहभागिलीपणान फुडें व्हरूंक आमचीं पावलां उजवाडाय. अशें पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तीन संवसाराक बरवसो दितली शुभ वर्तमानाची उर्बेवन परगटणारां आमकां कर. आमीन. शेवटाक गीत घेवया F7. जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेका प्रितीन दिवन चलया आमी परतून घरा. ताच्या मोगाक मनशांक जिखून जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेका प्रितीन दिवन चलया आमी परतून घरा. ताच्या मोगान मनशांक जिखून जेजू चल्लो मोगा रस्त्यार. मोगा रस्तो आमी धरया. पेल्या चाकरी जेजून केली. पेल्या चाकरी आमी करया. पेल्या चाकरी जेजून केली. पेल्या चाकरी आमी करया.